ह्या खाशेल्या कार्यावळी हांव अपर्णा गारुडी तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता। आयज 23 जून शणै गोंयबाबाली जयंती। युगपुरुष शणै गोंयबाब ताणें गोंयकारां खातीर एक नवें युग घडयलें। तांणी कोंकणी मनशाक आपली अस्मिताय दिली म्हणून हो दीस अस्मिताय दीस म्हणून मनयतात। उजो चलणूक आनी स्वत्वाचो अभिमान ह्या दोन गजालींच्या मालवजार तांणी आपल्या संपर्कांत येवपी दरेका मनशाक दिपकावन उडयलो। स्वाभिमान, उजो चलणूक, स्वत्वाचो अभिमान ह्या गुणां कडेन ताणें केन्नाच तडजोड केली ना। कोंकणी मनशाक ताणें स्वताचें अस्तित्व दाखयलें, ताची अस्मिताय शिकयली, ताचे भितर स्वाभिमान निर्माण केलो आनी ताका आत्मविश्वास दिलो। ताच्या पाकाट्यान वळगे भरून ताका उडपाक एक नवें मळब दिलें। शणै गोंयबाबान ह्या गोंयच्या मातयेच्या कणाकणाचेर, कोंकणी भाशेचेर, आपल्या देशाचेर आनी कोंकणी मनशाचेर उपाट मोग केलो। सुंदर म्हजें गोंय, सोबीत म्हजें गोंय म्हणत गोंयाक माथ्यार घेवन तो नाचलो। ताणें गोंयकारां खातीर अस्मितायेचें एक नवें युग निर्मिलें म्हणून ताका युगपुरुष म्हणटात। ताजी वज्रलिखणी अजरावर जावन उरली। ताणें देवनागरी लिपयेंत वट्ट 22 पुस्तकां आनी रोमी लिपयेंत 11 पुस्तकां बरयलीं। अशा ह्या शणै गोंयबाबाच्या जीवन आनी कार्याचेर उजवाड घालपी एक खाशेली कार्यावळ तुमच्या मुखार सादर करता युगपुरुष शणै गोंयबाब। शणै गोंयबाबालो हावेस तांचे वरीस मळबा इतलो उंच आशिल्लो। तांच्याच उतरांनी सांगचें जाल्यार ते म्हणटात, म्हाका कितें कितें करचेशें दिसता, म्हाका सुकण्या भशेन उडचेशें दिसता। त्या माथ्या वयलें उंच मळब आनी तातूंत मोतयावरी ओतिल्लीं तीं नक्षत्रां पळोवन म्हजो जीव मिडमिडटा। म्हाका ती बचके मारून पुंजावचीशीं दिसतात। हांव जाणटो जातकूच ल्हवपीक पाखाटेर आयतलो आनी घोणी भशेन उडटलो। हांव ऊंच ऊंच वतलो। हांव सुर्यावळी, गिरावळी आनी नक्षत्रावळी रांगशितलो। असलो मळबा परसूय व्हडलो जिवो तटतटीत हावेस भुरग्यांच्या मनान फुलोवपी एक भव्य दिव्य मनीस उण्या पुण्या 100 वर्सां फाटीं दिवचलच्या भितरले पेठेंतल्या एका घरांत जल्माक आयलो। ह्या ल्हान भुरग्याचें नांव ताच्या आवय बापायन वामन म्हूण दवरलें आनी फुडाराक हे वामन मुर्तीन आपल्या कर्तुपान सगल्या कोंकणी भौसांच्या काळजान आपलें नांव अजरावर करून दवरलें। ह्या मनशान आपले मायभाशेचेर, आपले मायभुंयेचेर, आपले भुंयेंतल्या मनशांचेर, थंयच्या तणाचेर आनी मातयेच्या कणाचेर लेगीत मनापासून मोग केलो। गोड म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय म्हणून तो गोंयाक माथ्यार घेवन नाचलो। कोंकणीचो पुरुशार्थ जागोवपा खातीर ताणें गेल्या 2500 वर्सांचो इतिहास धवळ्ळो आनी तांतलीं एका परस एक मोलादीक रत्नां काडून ताणें कोंकणी लोकां मुखार ओतलीं। तो इतिहास संशोधक, भाशा पंडीत, खापो साहित्यीक आनी तत्वगिन्यानी म्हणून लोकां मुखार आयलो। कोंकणी भाशेची सासाय चारूय दिकांनी पातळोवपा खातीर ताणें तब्बल 4 तपां कश्ट काडले। आपल्याच लोकांची उणीधुणी सोंसली आनी कोंकणीक व्हडविकाय मेळोवन दिवपाची म्हान क्रांती ताणें जल्माक घाली। देखूनच कोणें ताका सत्पुरुश म्हळो, कोणें महापुरुश म्हळो, कोणें कोंकणी चळवळीचे भिष्माचार्य अशें ताचें वर्णन केलें। कोणें कोंकणी समाजांत प्राण फुंकपी धन्वंतरी म्हणून ताची व्हडवीक गायली। कोणें ताका कोंकणी साहित्याचो कुळपुरूश म्हणून ताची व्हडवीक गायली। तर कोणें पुरुश सूक्त गावन आमच्या पुरुसा आमकां पाव आमचें बरें जाव म्हण अशें नमळायेन बागोवन ताच्या आत्म्या कडल्यान आशिर्वाद मागले। अशा ह्या शणै गोंयबाबाचो आज जल्मदीस तुमच्या मुखार घेवन येता एक खाशेली कार्यावळ युगपुरुष शणै गोंयबाब। शणै गोंयबाबांची पुराय जीण म्हणल्यार प्रेरणास्त्रोत। आपल्या जिवितान वज्र निर्मणेक हात घालून दिगंतरा पाविल्ले शणै गोंयबाब सदांच अजरंवर उरतलेच। पूण ताचे परसूय तांची प्रतिमा आनी प्रतिभा अनंत काळ लौकीक उरतली। तांच्या स्वाभिमाना विशीं आमकां आयकयतात भौमानिस्त कुसुम अग्रवाल। शणै गोंयबाबाच्या जिणेंतल्या स्वाभिमानाच्या तासाचेर
उजवाड घालपी भोमनीस दामोदर मावजेच्या ऊच हावेस ऊच माचें या पुस्तकांतल्यान हांव तांकां नमन करून शणै गोंयबाबाचे विचार मांडटा. सेक्रेटरी मायंड साहेबान बदली धाडल्याच न्हय, तुमी फक्त ऑफिसात येवन वचत ना, वामन बाबान निर्धारान सांगलें. सोडचीत दिल्या उपरांत त्या ऑफिसा कडेन म्हजो कसलोच संबंद उरूंक ना. हांव थंय पांय दवरूचो ना. भितरसून आवय आनी बाय हें संभाशण आयकताली. कितें तरी विपरीत घडलां हाची जाणविकाय सीताबाईक आदींच जाल्ली, पूण पुताच्या तोंडसून येवचें म्हणून वाट पळयताली. सेक्रेटरी हात हालयत गेलो आनी सीताबाई भायर आयली. शाण्या, घडलें कितें? पुताक ल्हानपणासावन शाण्या म्हणून पाचारपी सीताबाई वामन बाब भुरग्या बापूय जालो तरी शाणोच म्हणटाली. काय लागे ताबाय, त्या गोऱ्या अधिकाऱ्याक जाय तो येतगीच हांवें उठून उबो रावचें. म्हजी ती तयारी ना, देखून हांवें सोडचीत दिल्या. पूण ते इतले आपयतात जाल्यार वचून यो. ना, हांव वचचो ना. हांवें उठून उबो रावचो म्हणून तांणी म्हाका दोट्टी पगारवाड केल्या. आतां हांव उठून उबो रावलो ना जाल्यार ती म्हजी उर्मटपणां कशी दिसतली. उबो रावप तर म्हाका कशेंच जमचें ना. ते परस नाकाच ती नोकरी. स्वाभिमानान 4 पयशे मेळटले थंय करीन चाकरी. खऱ्यांनीच वामन बाबांनी त्या ऑफिसांत परतो पांय दिलो ना. काम केल्ल्या दिसाचो पगार हाडपाक लेगीत ते गेले नात. कोंकणींत कितें आसा असो प्रश्न करप्यांच्या तोंडाक शणै गोंयबाबान आपल्या बरपांतल्यान गुड्डो मारलो. जे हेर भासांनी आसा तेच तरेचें साहित्य कोंकणींतूय आसा आनी रचूं येता हें ताणें आपल्या बरपांतल्यान सिद्ध केलें. बाय विभा पार्सेकर तांच्या अशाच एका रुपांतरीत मोगाचें लग्न ह्या नाटकाचेर उलोवप करतले. नमस्कार, हांव विभा पार्सेकर. युग पुरुश शणै गोंयबाब हांच्या जयंती निमतान तुमकां सगळ्यांक परबीं भेटयता. आज हांव शणै गोंयबाब हांच्या मोगाचें लग्न ह्या रुपांतरीत नाटका विशीं उलयतलें. मोगाचें लग्न हें शणै गोंयबाब हांणी बरयल्लें 3 अंकी विनोदी नाटक. नामनेचो फ्रेंच नाटककार मोलियर हांच्या नाटकाचें हें रुपांतर. हें नाटक फार्स ह्या प्रकारांतलें आसा. मोगाचें लग्न हें नाटक पयले फावट 1913 वर्सा उजवाडाक आयलें. ह्या नाटकाचे प्रयोग त्या काळान मुंबय तशेंच गोंयांत खूब लोकप्रिय जाले. आज मेरेन ह्या नाटकाच्यो 4 आवृत्त्यो उजवाडाक आयिल्ल्यो पळोवपाक मेळटात. शणै गोंयबाब हांणी ह्या नाटकांतल्यो मूळ कल्पना पुरायपणान देशी स्वरुपान मांडल्यात. तांणी मूळ खेळाची धाटणी तशीच दवरून ताचेर गोंयचो भेस इतलो फिट्ट बसयला की ही कृती मूळ परकी भाशेंतली म्हूण कळना. इतले बारीकसाणेन शणै गोंयबाबान ह्या फ्रेंच नाटकाक कोंकणी रूप दिला. शणै गोंयबाब हांणी ह्या नाटकांत गिरेस्त कोंकणी उतरावळ वापरल्या. तशेंच नाटकांतल्या संवादांनी कितल्याशाच वाक्प्रचार आनी म्हणींचो उपेग केला. शणै गोंयबाब हांणी ह्या नाटकांतल्या संघांच्या संवादा खातीर लेगीत प्रमाण कोंकणी भाशेचोच वापर केला. तर ह्या नाटकाचें कथानक थोडे भितर अशें. घारुदादाक मोगा नांवाची एक चली आसता. तिचो आनी घारुदादाचो भाचो सुब्रमणी हांचो एकामेकाचेर मोग आसता. पूण घारुदादाक सुब्रमणी जावय म्हूण नाका आसता, कारण तो गिरेस्त नासता. तशेंच तो उंचेल्या पदार कामाक लेगीत नासता. घारुदादा मोगाक जाणटो पूण गिरेस्त न्हवरो सोदता. अशा वेळार सुब्रमणी मोगाक मोनेपणाचें सवंग घेवपाक लायता आनी बापयाक वयर करून ताच्या सांगातान तो घारुदादागेर वता. त्या दोगांयचें कारस्थान घारुदादाच्या मुखार येता आनी तो तांकां बांदून घालता. त्याच वेळार पोस्टमॅन थंय सुब्रमणीक आदमिनिस्त्रादोर म्हणल्यारच एडमिनिस्ट्रेटीव नेमिल्ल्याची कळोवणी घेवन येता. हे घडणुकेक लागून घारुदादाचें मन परिवर्तन जाता आनी तो मोगा आनी सुब्रमणी हांच्या लग्नाक मान्यताय दिता. तर अशे तरेन ह्या नाटकाचो गोड शेवट जाता. देव बरें करूं. शणै गोंयबाबालें वाचन विस्तृत आशिल्लें म्हणपाची गोवाय तांणी केल्ल्या अणकारीत, रुपांतरीत तशेंच स्वरिचीत लिखाणांतल्यान मेळटा. कोंकणीची ताक दाखोवपाक निर्मिल्ल्या अशाच एका रुपांतरीत नाटकाचेर आमचें लक्ष केंद्रीत करता बाब
अद्वैत साळगावकर. नमस्कार. शणै गोंयबाबान कोंकणी साहित्याच्या मळार हेर साहित्या वांगडा कोंकणी नाटक हो आर्विल्ल्या साहित्य प्रकार लेगीत खूब बेस बरे तरेन केलेलो. तांच्यांनी जायतीं नाटकां रुपांतरीत केल्यात. तातूंतलेंच तांचें एक नाटक म्हळ्यार झिलबा राणो. हें नाटक अबू हसन हांच्या अरेबियन नायट्स ह्या काणयेचेर आदारीत 1933 वर्सा उजवाडाक हाडलें. ह्या नाटकान झिलबा राणो हें मुखेल पात्र. झिलबा राणो हें पात्र चित्रयतना लेखकान खूब सादो, सरळ, स्वाभिमानी आपल्या आवयचेर तशेंच आपल्या आवय भाशेचेर, गोंयाचेर, गोंयकारांचेर उपाट मोग करपी आनी गोंया खातीर आनी गोंयचे भाशे खातीर कितें तरी करतलो आनी गोंयची आवयभास आसा ती उंचेल्या पांवड्यार व्हरून खंय तरी दवरतलो हो हावेस घेवन वावुरपी अशें हें पात्र लेखकान चित्रायलां. एकंदरीत जर कथानक पळयलें जाल्यार जयकशी देव जेन्ना झिलबा राण्याक मेळटा तेन्ना निमाणे कडेन झिलबा राणो आपली भावना उक्तायता आनी भावना उक्तायतना झिलबा राणो जयकशी महाराजाक एकूच सांगता. ते निमाणे कडेन तो म्हणटा की कोंकणान भायले भुसमारे येवन जी धुडगूस घालता ती आळाबंदा हाडची. हांगचे बामण जे आपलेपणाचो अभिमान सोडून भायल्या लोकांच्या नादाक लागता आनी आपली दशा होगडायता तांकां मार्गार हाडचे आनी गोड म्होंवे कोंकणी भाशेक जे कोण चिड्डूंक सोदतात तांकां चिड्डून उडोवचे. हाचो अर्थ प्रत्येक गोंयकारान झेतान कोंकणी उलोवपाक जाय आनी कोंकणीचो मान, कोंकणीचो स्वाभिमान राखपाक जाय आनी कोंकणी साहित्याच्या मळार आमी प्रत्येक गोंयकारान आपले परीन जाता तशें योगदान दिवपाक जाय. तेच तरेन जे कोण भायले वेपारी, भायले भुसमारे येवन जर आमच्या गोंयाक, आमच्या कोंकणी भाशेक आनी गोंयकारांचो जर अपमान करीत, तांचेर अत्याचार करीत, तांकां जर कसली दुशणां दीत जाल्यार प्रत्येक स्वाभिमानी गोंयकारान त्या मनशाक थंयच थांबोवपाक जाय आनी ताका शिटकावणी दिवपाक जाय, ताका समजावपाक जाय. आनी आमी प्रत्येक गोंयकारान आमच्या कोंकणी भाशेक, कोंकणी लोकांक, कोंकणी संस्कृतायेक आनी कोंकणी साहित्याक एक उंचेल्या पांवड्यार व्हरून दवरपाक जाय. होच संदेश शणै गोंयबाब हांच्या झिलबा राणो ह्या नाटकांतल्यान आमकां मेळटा. देव बरें करूं. कोंकणी भाशेची कीर्त जगालोकाक दाखोवपी शणै गोंयबाब हे युगपुरुश जाले. तांचो हो किर्तिवंत जिणे प्रवास आयकुया भोवमानेस्त अनघा कामत हांच्या कवितेंतल्यान. नमस्कार, हांव अनघा कामत. शणै गोंयबाब हांच्या जिविताचेर एक पद्यांश रचला, तो वाचून दाखयता तुमकां. नांव आसा शणै गोंयबाब. पुराय नांव ताचें वामन रघुनाथ वर्दे वालावलेकार. पुराय नांव ताचें वामन रघुनाथ वर्दे वालावलेकार. शणै गोंयबाब ह्याच नांवान घेतलो ताणें आकार. 1877 वर्सा ताचो जल्म जालो. 1877 वर्सा ताचो जल्म जालो. जुनाची असली 23 तारीख गांव दिवचल आसलो. घरचो ल्हानसो पसरो 30 जाण्टेल्यांची जोड. घरचो ल्हानसो पसरो 30 जाण्टेल्यांची जोड. पूण ताका ल्हान पिरायेचेरूच लागतालो अभ्यास गोड. मॅट्रीक जावन वेगवेगळ्यो नोकऱ्यो केल्यो, चालूच असलें वाचप. मॅट्रीक जावन नोकऱ्यो केल्यो, चालूच असलें वाचप. आस्पत नाशिल्ल्यान जमलें ना ताका फुडलें शिकप. आपल्या उलोवपांतल्यान कोंकणीची वडवीक दिली ताणें दाखोवन. आपल्या उलोवपांतल्यान कोंकणीची वडवीक दिली ताणें दाखोवन. जल्मभर तांणी बरयलीं पुस्तकां, करून बरें संशोधन. मोगाचें लग्न पवनाचे तपले असले रचले खेळ. मोगाचें लग्न पवनाचे तपले असले रचले खेळ. गोंयकारांची गोंया भायली वसणूक बरोवपाक दिलो वेळ. कोंकणी भाशेचें जैत बरयलें, कोंकणीचें म्हत्व कळोवपाक. कोंकणी भाशेचें जैत बरयलें, कोंकणीचें म्हत्व कळोवपाक. व्याकरणी बांदावळ बांदली, कोंकणीचो शास्त्रशुद्ध अभ्यास दाखोवपाक. गोमंतोपनिशद नादशास्त्र ही बरयलीं पुस्तकां. गोमंतोपनिशद नादशास्त्र ही बरयलीं पुस्तकां. आबे फारीय पुण्यात्मो राम कामती ही बरयलीं चरित्रां. दिसलें ताका आसा भुरग्यांच्या हातांत कोंकणीचो फुडार. दिसलें ताका आसा भुरग्याच्या हातांत कोंकणीचो फुडार. कोंकणी इतिहास आनी संस्कृती हांचो आसा तांकां आदार. कोंकणी भाशेचें जैत बरोवन कोंकणीचें दाखयलें म्हत्व. कोंकणी भाशेचें जैत बरोवन कोंकणीचें दाखयलें म्हत्व. आल्बुकेर्कान गोंय कशें जिखलें हें समजावपाचें आसलें तत्व. हे गोड भाशेचें सार्थक जावपाक जाय कोंकणी शिकप उलोवप. हे गोड भाशेचें सार्थक जावपाक जाय कोंकणी शिकप उलोवप.
दिसपट्टे वेव्हार करपाक जाय, कोंकणीन वाचप बरोवप. सगळ्यांनी फुडें सरून वयर उखलची संस्कृतायेची गुडी सगळ्यांनी फुडें सरून वयर उखलची संस्कृतायेची गुडी हावेस्तांचो कोंकणी मनशान कोंकणीच्या हवनान मारची उडी हावेस्तांचो कोंकणी मनशान कोंकणीच्या हवनान मारची उडी कोंकणीच्या हवनान मारची उडी. देव बरें करूं. खंयच्याय लेखकाच्या लिखाणाची प्रकटताय मापतले जाल्यार वाचकांच्या मनाचेर ताचो कितलो परिणाम जाता हें म्हत्वाचें थारता. वाचकांच्या मनाक हात घालून थातारपी लेखन सदांच समृद्ध आसता. अशीच एक वाचले उपरांत दोळ्याधड्यो ओल्यो करपी मनोविश्लेशणात्मक कथा म्हणल्यार म्हजी बा खंय गेली. कथेचेर भाश्य करता बाय प्रणिता रेडकर. म्हजी बा खंय गेली ह्या कथेंतल्या बाबुल्याचे मनोविश्व समजून घेताना बाबुल्याचे आवयक वायट दुयेंस जाले आनी तिचे शितेर इबाडले. कित्याय बडबडटा म्हणून जाणट्या आज्या आजयेन आपल्या नातवाक म्हळ्यार बाबुल्याक आवयच्या कुडीन धाडप कमी केलें. तरी बाबुलो हळूच आवयची सुलूस घेतालो. घरच्यांची नदर चुकोवन आवयच्या कुडीन तिका सांस्पितालो. अचकीत आवय भायर पडली. ही खबर घरच्यांनी बाबुल्या कडसून लिपोवन दवरली. सदचे वरी सगळ्यांची नदर चुकोवन बाबुलो आवयक सांसपूंक गेल्लो. बाबुल्याच्या माणकुल्या दोळ्यांनी पळयल्ली आवयची रिकामी कूड ताच्या मनान आकांताचे वादळ सोडून गेली. म्हजी बा खंय गेली हो सूर लावन ताणें आवयची वासपूस केली. बा देवागेर गेल्या म्हळ्यार नेमकी खंय गेल्या हें ताका समजना जालें. ताका अशें दिसतालें ताची बा ताज्या खातीर येतलीच आनी ह्याच आशेन तो तिका राविल्लो. बा चड दीस आयली ना म्हणून आकूळ पिकूळ जावन बाबुल्यान देवा लागीं बसकण मारली. आपणाक सांगनासतना देवान बाक व्हेलीच कशी. ती सांज मेरेन घरा पावपाक जाय असो धेकणो देवाक बाबुल्यान घातलो. देव ताका भियोन बाग धाडटलोच अशें समजून कांय खिणा खातीर ताचें निश्पाप मन हुस्क्यामेकळें जालें. पण तिका धाडली ना हें कळटकूच ताणेन हांवेसरीच वचपाचो ध्यास दवरलो. भुरगीं ही फुलावरी आसता. तांच्या मना सारकें जालें ना जाल्यार ती रोखडीच बावता आनी तशेंच बाबुल्या वांगडा जालें. सुरवातेक ताची आस तुटली. मागीर ताणें आवयक मेळपाचो ध्यास दवरलो. अन्नाचो त्याग केलो आनी ताचे अशक्त कुडीन हातरून धरलें. आनी शेवटाक आवयक आशेल्ल्या बाबुल्यान आपलो जीव सोडलो. बाबुल्याचे मनोविश्व समजून घेतना लेखकाक मानसशास्त्राची जाण आसा अशें समजून येता. लेखकान आपल्या खर अभ्यासांतल्यान बाबुल्याक कथेन रुजयला. बाबुल्याचें दुख्ख, ताचो तळमळ, ताची वेदना वाचतल्यांच्या मनाक पीळ घालता म्हळ्यारूच हें कथेचें यश अशें समजूंक जाय. शेवटाक लेखक भगवत गीतेंतल्या श्लोकाची देख घेवन म्हणटा, कृष्णान अर्जुनाक म्हणिल्लें, मनीस ज्या गजालींचो स्मरण करता आनी जीव सोडटा तो त्या गजाली कडेन त्या मनशा कडेन पावताच आनी बाबुलोय आपल्या बासरी पावलाच आसतलो अशें लेखक वाचकांक पटोवन दिता. कथावस्तू, पात्रचित्रण, वातावरण निर्मिती, संघर्ष, निवेदन आणि हेतू ह्या कांय मूळ घटकांच्या भांडवलांचेर आदारीत आशिल्ल्यो शेणै गोंयबाबाल्यो कथा आयजूय आपलो शेक गाजयतात. सामाजीक, इतिहासीक, राजकीय, काल्पनीक, वास्तवीक, पौराणीक अशा वेगवेगळ्या विशयांचो रस पिळून तांच्यांनी आपल्या कथांची रूच वाडयल्या. ह्याच मालमत्तेचेर उबी आशिल्ली समाजीक काल्पनीक कथा म्हणल्यार बाबू मामालो पणस. बाय उचिता शेटये ह्या कथेचेर उजवाड घालता. नमस्कार, म्हजें नांव उचिता शेटये आनी हांव बाबू मामालो पणस हे कथे विशीं उलयतां. बाबू मामालो पणस ही कथा गोमंतक उपनिशद खंड 1 आस्पावीत जाल्ली. वाचपाक मजेशीर अशी कथा, पूण हातूंतल्यान मनशाच्या जिणेच्या तत्वगिन्याना विशीं लेखक भाश्य करतना दिश्टी पडटा. मनीसजात आनी मनजात हांचे भितर आशिल्लो संघर्श
हाचेर लेखक उलयता. हे कथेक पणस, बाबूमाम आनी नवो समाज हे विशीं साद्या सरळ सोंप्या आनी सुंदर भाशेन एक बरें चित्रण केल्लें दिसून येता. मात पणसाचें पणस जाल्यार पणस तसलो पणस हो न्हय. सगळ्या बतग्रामांत हाचें नांव ना. दिवचले बाबू मामाल्या पोरसांत दुर्गा देगेक म्हणून उबो रावला खरो, परंतु सगळी भितरली पेट ते भायले पेट मेळेन हाचो घमघम. ताका जल्मा येवन कितलीं वर्सां जालीं सांगूं नज, परंतु ताचे भिकण रुजवाणां घाल्ले त्या मनशाची पुण्यताय मोठी खरी. अब्बा कसलो तर हो पणस. ह्या चित्रणा वरवीं आमकां पणस कसो वेगळो सगळ्यांकून तें आमकां दिसून येता. तशेंच मागीर आमकां पळोवंक मेळटा की बाबूमाम नव्या सोमाराक हो पणस सगळ्यांक नैवेद्य म्हूण हाचे गरे दिता. पयलो वयलो पणस जो येता ताचेर आनी मागीर सगळें खावन जाल्या उपरांत पणस चारखटो आसा, पणसाचो जो चारखटो आसता तो व्हरता आनी परत पणसाच्या पांया कडेच उडयता. तें आमकां दिश्टी पडटा. तर पणस हाचेर उत्तर कितें दिता की तुमी म्हाज्या भुरग्यांक खातात, ताजें मांस खातात, तांकां व्हरतात आनी हाडून परत म्हाज्याच पांया कडेन उडयतात. तुमच्या मनशांचें रगत अशें खाल्लें, तुमच्या भुरग्यांक अशें केलें जाल्यार तुमकां कशें दिसत हाचें भाश्य करीत ही कथा फुडें चलता. शणै गोंयबाबांचें जिवीत म्हणल्यार तपशील साधना. स्वताच्या बुद्धीचो वापर करून ताणें हेरांच्याय बुद्धीक चालना दिली. तांकां समजायलें, शिटकायलें, सावध केलें. देखूनच आयजूय कितल्याशाच जाणांक ते प्रेरीत करतात. तांचेर आदारीत आपली कविता सादर करता बाय पुजा भांडारे. नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक बरो दीस आवडेता. म्हजें नांव पुजा लक्ष्मीकांत माळारी. हांव अस्नोडा रावतां. इश्टानो, आमकां सगळ्यांक खबर आसाच की आयज शणै गोंयबाब हांचो खाशेलो दीस. शणै गोंयबाब हांणी कोंकणी साहित्यान केल्लो जो वावर आसा तो वावर म्हळ्यार सोय दिकांनी परमळपी जशी चंदनूच, जे सदांच आमच्या कोंकणीक नवीन नवीन परमळ दीत रावतले. इश्टानो, शणै गोंयबाब ज्या पोटतिडकीन आमच्या मायभाशे खातीर वावुरले, आयज तीच पोटतिडक दर एकल्या तरणाट्या भितर दिसप भोव गरजेची आसा. जाल्यारूच आमची कोंकणी सदांच यशाच्या उंचेल्या तेंगशेर आमकां पळोवपाक मेळटली. देखून आयज शणै गोंयबाब हांच्या खाशेल्या दिसा निमतान हांवें तांचेर रचिल्ली एक म्हजी कविता हांव तुमच्या मुखार सादर करपाक सोदतां. आनी म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा घमघमीत चंदन. कोंकणी मायभुंयेच्या कुंडीन लायले तांणी साहित्याचे रोप. कोंकणी मायभुंयेच्या कुंडीन लायले तांणी साहित्याचे रोप. शणै गोंयबाबाच्या उतरा गोडशान, शणै गोंयबाबाच्या उतरा गोडशान भरले भाशेचे मोठे मोठे तोप. कोंकणी मायभुंयेच्या कुंडीन लायले तांणी साहित्याचे रोप. शणै गोंयबाबाच्या उतरा गोडशान भरले भाशेचे मोठे मोठे तोप. उमेदी व्यक्तिमत्व ते कश्टाळू स्वभाव. उमेदी व्यक्तिमत्व ते कश्टाळू स्वभाव उबारली तांणी सदांच साहित्याची गुडी. उमेदी व्यक्तिमत्व ते कश्टाळू स्वभाव उबारली तांणी साहित्याची गुडी. 7 रंगांच्या चांदण्यान भरली. देखूनच 7 रंगांची चांदण्यान भरली मायभुंयेची यशाची ती भांगराळी साडी. दिवचलचो आशिल्लो सुर्या तो. दिवचलचो आशिल्लो सुर्या तो सदांच भाशे खातीर स्वता जळ्ळो. दिवचलचो आशिल्लो सुर्या तो सदांच भाशे खातीर स्वता जळ्ळो. शणै गोंयबाबान गुथिल्लो उतरा झेलो. शणै गोंयबाबान गुथिल्लो उतरा झेलो. कोंकणी उमेदीन केंसान माळो. शणै गोंयबाबान रचिल्लो उतरांचो तो झेलो. कोंकणी उमेदीन आपल्या केंसान माळो. पोटतिडकेची दुर्बीण घेवन घेतली उदरगतीची तांणी झडटी. पोटतिडकेची दुर्बीण घेवन घेतली उदरगतीची तांणी झडटी. जगा सामकार देख म्हूण उबे जाले. जगा सामकार देख म्हूण उबे जाले रुचून मोलादीक संवसार बुट्टी. जगा सामकार देख म्हूण उबे जाले रुचून मोलादीक संवसार बुट्टी. शणै गोंयबाबाच्या वावरा काजुलो फुडल्या पिळगेक सदांच तिका दाखयतलो. शणै गोंयबाबाचो वावरा काजुलो फुडल्या पिळगेक सदांच तिका दाखयतलो. ते जरूय आयज आमच्या मदीं नासले तरूय, ते जरूय आयज आमच्या मदीं नासले तरूय चंदनाचो वास तो सदांच घमघमतलो. चंदनाचो वास तो सदांच घमघमतलो. देव बरें करूं. शणै गोंयबाबान रुपांतरीत केल्ल्यो साहित्य कृती
कोंकणी रसांत बुडून सामक्यो कोंकणीमय जाल्यात. त्यो वाचतना कोंकणी संस्कृतायेचो देख येता. बाय पल्लवी गोलतकर तांच्या पवनाचे तपले ह्या रुपांतरीत नाटकाचेर आपले उलोवप करता. नमस्कार, हांव पल्लवी गोलतकर. कोंकणी साहित्याचो जनक म्हूण नामना जोडिल्ले शणै गोंयबाबांक म्हजो प्रणव. आज हांव तुमकां शणै गोंयबाबान रुपांतरीत केल्लें कोंकणी विनोदी नाटक पवनाचे तपले हाचे विशीं सांगतलें. नामनेचो फ्रांस खेळ बरोवपी मोलियर हाच्या लवारे ह्या कथेच्या आदारान फ्रांस प्रांतांतलें हें नाटक शणै गोंयबाबान रुपांतरीत केलां. पवनाचे तपले हो खेळ 1926 बरोवन जालो आनी रोखडोच गोमंतक हिंदू विद्यार्थी मंडळान ताचो पयलो प्रयोग 1933 मुंबयच्या विल्सन कॉलेजीन करून दाखयलो. आद देखाव्यांनी रचिल्लें हें नाटक बरयतना शणै गोंयबाबान नाटकाचे मूळ कल्पनेक अस्सल देशी रूप दिल्लें कळोवपाक मेळटा. नाटकांतलीं पात्रां, तांची नांवां, भेस, संस्कृताय, वातावरण, चालीरिती सगळ्योच आमच्यो कश्यो दिसता आनी हाका लागून हें कोंकणीतलें रुपांतर हें कळपाक लेगीत कुस्तार वता. नाटकांतली भार, संवाद, उतरावळ कोंकणीची गिरेस्तकार पळगळयतात. तशेंच शणै गोंयबाबांचें कोंकणी भाशेवयलें प्रभुत्व जाणून येता. ह्या संवादांनी आशिल्ली कोंकणी म्हणी, ओपारी आनी वाक्प्रचार हाचो आस्पाव आसा हें आमकां कळटा. जर आमी आमच्या भोंवतणी नदर घुंवडायली जाल्यार आमकां कळटा की आमच्या मदीं वेगवेगळ्या स्वभावाचे मनीस वसतात आनी ह्याच एका स्वभावाचो नमुनो घेवन शणै गोंयबाबान आपल्या साहित्यान चित्रायला. हे खोलायेन जाणा जावन घेवपा खातीर आमी तांचे पवनाचे तपले ह्या नाटकाचे थोडेशे कथानक जाणून घेवया. पवनाचे तपले ह्या नाटकान तातू बाबाचें सामकेपण जाल्यार दुसरे वटेन ताचो पूत नोने बाबाची फोलगां बेस बरे तरेन चित्रायल्यात. तातू बाब आपले चलयेक लग्न करून दिवंक सोदता, पूण लग्ना खातीर खर्च करपाची ताची मात्तूय इत्सा आसना. न्हवऱ्याक वर दक्षिणा लेगीत दिवपाक सोदिना. जाल्यार दुसरे वटेन तो स्वता लग्न जावपाक सोदता आनी ताचे व्हंकलेन म्हाका मोठी वर दक्षिणा हाडची अशी तो अपेक्षा दवरता. तातू बाब आपले सगळे पयशे, धन संपत्ती जमयता आनी पवनाच्या रुपान एका तपल्यान धरून ते तपले पुरून दवरता. ह्या तपल्याच्या शेवटाक कितें जाता, ताचो फायदो कोणाक जाता, लिपयल्ले तपले कोणाक मेळटा काय ते चोरयेक वता हें जाणून घेवपा खातीर गोमंत उपनिशद खंड 4 आशिल्ले पवनाचे तपले हें नाटक सगळ्यांनी मुजरत वाचचें. देव बरें करूं. शणै गोंयबाबाली लेखन शैली सामकी अभिजात. तत्वगिन्यानाचें मुळवण आशिल्ली तांची भास तांच्या लिखाणाचो दर्जो वाडयता म्हणल्यार अतिशयोक्ती जावची ना. म्हणी, ओपारींचो तसोच वाक्यप्रचारांचो शिवर तांच्या साहित्य कृतींनी जाल्लो दिसून येता. तांची प्रतिकात्मक भास आनी हेर अलंकारीक भास तांच्या लिखाणाच्या तुस्तीक पात्र कशी थारता तें आयकुया भोवमानेस्त चंद्रिका पाडगांवकर हांचे कडल्यान. समग्र शणै गोंयबाब खंड 4 हातून भोवमानेस्त शांताराम बर्दे वालावलीकार हांणी संपादकीय हातून तांची भास आनी उतरावळ हाजे विशीं मांडिल्ले विचार हांव तुमचे मुखार मांडटां. शणै गोंयबाबाचे बरपावळीचो प्रकार कसलोय आसलो तरी तिचो हेत कोंकणीचें मिशन फुडें व्हरप होच आसलो. ताका लागून तांच्या बरपांत खंयसून ना खंयसून कोंकणीचो विशय येता. तांची भास मनाक ओडलायणी आशिल्ल्यान ती आयकूंक बरी दिसता. तांची उतरां सादी, सोंपी आनी घरावी आसतात. त्या काळांत घरांत उलयतना लेगीत पायलेक 25 म्हणी आनी ओपाऱ्यो लोकांच्या तोंडान घोळटाल्यो. शणै गोंयबाबान तांचो चडांत चड उपेग केलो. हो उपेग नाटकाच्या संवादांनी चड करून घेतलो. तूं मदींच पडलेलो दांत कसोसो कित्याक? तुजी पोटली खाल्या व्हय? तूच मती होवळी जावन मुरगुटून भुरगुटून बेताली?
आत्र्या पयऱ्यान झगडी जावन सुरय उकडे 4 घणे खाल्ल्या बगर बायलेची माया घोवाचेर बसना. बेताळाक नासली खंय बायल आनी भावका देवतेक नासलो घोव, तसली आमची अवती काय? हांव हे बोमलेच्या देठा पासून उलयलां. जाय ती कपल फोडणी केली म्हणून तुझ्या कपळान तें रिगचें पडलां. पडलेल्यार पांय दिवंक आयल्या ही हांगा. ते पळय लोक म्हाकाच सोदूंक येता अशें दिसता. मात अशी उसरपत ना, आमची चवरां पडटात. तूं जाणा कितें लाटपणां? तिका मेल्ल्यातूच जमा करून शेणां लेगीत काडलेली, म्हणून सबागणीची कट्टी बरी. तो शिसो सुतलांक पळयता. आतां आनी तूं फटासी मारूं नाका. भगली पुरो जाल्यो तुज्यो, कैलास कंटाळो. अशे तरेचे म्हणी ओपारींनी भरिल्ले पूण सामके घरावे भाशे बराबरूच. कोणे गो शिकयलें तुका इतलें पातळूंक? बोचुड्डे भशेन न्हय गो ती तुज्या ताळ्यांतली पिल्लूक वाजता. वा तुजी भयण ती फुलगें ताचें नांव. तरूच तो गांवभर सगळो घमघम सुटला. जंय थंय गांजील घोंग येतात. हाच्याच वासान आसताले. अशे तरेचे काव्यमय संवादय आमकां पळोवंक मेळटात. घरावे भाशेचें भान सांबाळटनाच ताणें आपले बरपावळीन मुजरत विसरायेर पडूंक आयिल्ली चडांत चड उतरावळ वापरली. वेळा प्रसंगाक साहित्याचो सुवाद असो तसो जाल्यारच चलता, पूण कोंकणीची उतरावळ पुस्तकां नोंदून उरूंक जाय हो ताचे फाटलो हेत आसलो. ताकाच लागून तांचे बरपावळींत खूब कडेन आमकां फळारांच्या, शाक भाजयेच्या, नुस्त्याच्या, भांगराच्या वस्तींच्या नांवाची वळेरीच वाचूंक मेळटा. भास ह्या साध्या कडेन वचपाक तांणी भास हेंच साधन वापरलें आनी त्या खातीर साहित्याचें माध्यम घेतलें. पूण तांचें अंतीम साध्य मात भास हें नाशिल्लें, तर ती भास उलोवपी मनशाचो आपले कर्तृत्व शक्तीवेलो घळसणलेलो विश्वास जागो करून ताका तायट मानेन उबो करप हें तांचें अंतीम साध्य आशिल्लें हें आमी मतीन घेवंक जाय. आयच्या दिसा हांव तांकां आर्गां ओंपतां आनी नमन करतां. देव बरें करूं. कोंकणी साहित्य संपत्ती वाडून कोंकणीक उंचेल्या पावड्यार बसोवपी भोवमानेस्त शणै गोंयबाब हे खऱ्या अर्थान युग प्रवर्तक थारले. तांचे विशीं आपले उमाळे व्यक्त करता केंद्राची सचीव भोवमानेस्त काश्मीरी पावसकार. भद्रग्रामाचो पूत आणि व्हड कोंकणी भाशा पंडीत युग प्रवर्तक शणै गोंयबाब हांकां तांच्या जयंती निमतान नमन करून तांचे विशीं मना काळजांतले हे कांय उमाळे. शणै गोंयबाब ही एक व्यक्ती न्हय, तर ती एक व्हड चळवळ. जेन्ना जेन्ना गोंयकाराच्या गोंयकारपणाचेर घुरी घालपाचो यत्न जालो, तशेंच मायभास सोंपोवपाचें कारस्थान जालें, तेन्ना तांगेल्या भावत्या चळवळीची जण एका गोंयकारान स्फूर्त घेतली. हो भांगराळो इतिहास आमच्यांनी कसो विसरूंक जाय? ज्या ज्या विचारांची बियां तांच्यांनी रुजयली ताची फळां आयज आमी चाखत आसात. हांव झगडटलों, हांव झुजतलों, हांव दुस्मानाच्या हड्ड्यार बसतलों हो तांचो निर्धार आनी हावेस मुखार आमी व्हरपाक जाय. ती आमची लागणूक. आर्विल्ल्या कोंकणी साहित्याची बुनयाद घटमूट करतना तांच्यांनी दर्जात्मक गुणात्मक साहित्य रचलें आनी साहित्याच्या मळावयली फुटिल्ली परंपरा तांच्यांनी जितीन जिवी दवरली. देखीक कोंकणी भाशेचें जैत म्हजी बाग खंय गेली, मोगाचें लग्न, आबे फारिया, झिलबा राणो, पुण्यात्मो राम कामती, कोंकणी व्याकरणी बांदावळ, अमृताचो पावस, गोमंतक आदी हे तांचे समग्र साहित्य शिल्प आमी सदांच उगडास दवरूंक जाय. अशा ह्या महापुरुषा मुखार नतमस्तक जावन आयचो हो व्हिडिओ पळोवपी आमचे जितले दर्शक जे जे व्ह्युअर्स आसा तांकां हांव मना काळजांतल्यान केंद्राच्या वतीन उपकारतां. असोच मोग आसूनी. जय कोंकणी, जाय कोंकणी, जायात कोंकणी. देव बरें करूं. लौपीक पाकाटे लावन घोडी भशेन उडपी
उंच उंच वचपी सुर्यावळी गिरावळी नक्षत्रावळी रांगसुपी युगपुरुष शणै गोंयबाबांक आमचे कोटी कोटी नमन.